25 म्हळ्यार सगळे म्हणजे की तितूंत आमी वेगवेगळ्यो डेटी फिक्स केल्ल्यो आसात। आतां मेन फंक्शन आहा तेजे आजून डेट हे फायनलायज केला आमी कळयतले। हे कार्यक्रम जे सांगले ते सगळे जातले। तुम्ही नॅशनल लिडर्स येता म्हणून म्हणा ते कोण नॅशनल लिडर्स? हय आमी एक 4 लोकांचे नांव ते नांव धाड म्हणले ते 4 नांव धाडिल्ले आसात। ते 4 नांवा भितर खंयचो एक 2 मिनिस्टर आसात, 2 आमचे पार्टीचे पदाधिकारी आसात। ते तितून फायनल आमी जेन्ना डेट तांकां कळयल्ली आसा आनी प्लस कोण जाय ते कळयल्ले आसा। आमच्या कार्यकर्ते सगळ्यांक कळपाक तयारी लागपाक। मेन हेतू कितें आसतलो ह्या प्रोग्रामाचो? कितें मॅसेज पावोवपाक जाय? मेन हेतू ह्या प्रोग्रामाचो ती मेन हेतू म्हळ्यार कसो की आतां संविधानाक 75 वर्सां कंप्लीट जाली आनी संविधानाच्या मान सन्मान दिवन आदरणीय मोदीजी जे भाजपा सरकार ज्या पद्दतीन कार्य करता ते तांकां एक रिस्पेक्ट दिवन म्हणटा अशें तेंची जे कार्य केल्लें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी ते लोकां पर्यंत व्हरोन आतांची नवी पिढीक सुद्दां ते कळचे हे प्रयत्न करीत आसा। पूण जे विरोधक जे आसात ताका अप्रचार करपाचो प्रयत्न करता। जे विरोधक जे आसात ते खंय तरी आमचे भाजपा सरकार जे आसा ते संविधाना भितर छेडछाड करपाचो प्रयत्न करपाचे आसा किंवा करतले अशातले अप्रचार करपाचो प्रयत्न करता। हे तशें ना। आमकां एकच सांगपाचें की ज्या पद्दतीन आज पर्यंत जे पक्षांनी जी ध्येय धोरणां आसात की बाबासाहेब आंबेडकरान जे कार्य केल्लें आसा ते लोकां फुडें वयचे, ताका आदर दिल्लो म्हणजे रिस्पेक्ट दिवन म्हणजे तेजी कामाची उजागर जावचें काम लोकां पर्यंत पावचें जे कोणाक खबर ना हो प्रयत्न आसा। आनी तशे कार्यक्रम आख्खे भारतभर दवरले आसात आनी ताचो भाग म्हणून गोंयांत जे कार्यक्रम आमी दिल्ले आसात ते कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात करतले। पूण जे अप्रचार करपी लोक जे आसात ते संविधानाक खतरो आसा म्हणटात, खंय तरी हाडून दाखयतात, जशें आतां आमच्या वक्त्यान सांगलें ते फक्त टिका करपाक करतात। प्रत्यक्षात तेमी कांय केलेंच ना। तेमी ज्या मनशान जो शिल्पकार जे आसात जो आमचे बरोवपी तेजे केन्ना हे आसतना केन्ना आपलो सरकार आसतना ताका जे स्थान दिवपाक जाय आसलें ते दिलेंच ना। पूण आतां खंय तरी जो सरकार हे आदर दवरता, जो रिस्पेक्ट दवरता आनी तेज्या म्हणजे ह्या मनशाक ह्या सरकाराक वेगळें सांगपाचो प्रयत्न करता हें जावचें न्हू। हें आमच्या सगळ्याक आतांची पिढी कळपाक जाय। ताका लागून हे कार्यक्रम मोठे प्रमाणात दवरले। आनी एक प्रश्न आसा की तुमकां अशें दिसता की आमच्या गोंयचे असेंब्लीचे एक दिसाचे खास सेशन आपोवपाचें अशें तुमकां दिसता? कित्याक थंय सगळे आमदार आसा ते चर्चा करूंक शकताले। ऑलरेडी पार्लमेंटान जाला, तुमच्या सरकारान मान्य केलें तें आनी थंय चर्चा घडोवन हाडली। तशी एक दिसाचे बी स्पेशल गोंयचे असेंब्लीचे 25 तारखेक म्हणा किंवा 1-2 दीस पयलीं ते स्पिकराचे कशें आमी थरयतले। पूण ते आतां असेंब्ली जातली काय ना आतां 75 हे वर्स आसा, हे वर्सा घेवंक शकता, डिस्कस करूंक शकता। एकच प्रश्न होता, आता संविधानाचा विषय आला नाही, धनगर एसटी समाजाचा विषय जो मध्यंतरी सुरू झालेला तो नंतर त्याला ब्रेक मिळालेला आहे, तो विषय सध्या तिची परिस्थिती काय आहे किंवा कुठल्या स्थितीत आहे? नाही हा विषय आता याच्यावर आहे तो सगळं मिक्स